सिंपल ताका कडी करतसं ताचे खातीर हांव एक फण्ण केल्या. तेल्लान तूं जिरें धाडयलेलें थोडें लसूण, एक 2 वल मिरसांग, हळदी आनी कडेन थंड जायना फुडें हांव तातूंत सॉल्ट घाल्या, मीठ घाल्या आनी ताका मिक्स करूंक ताक घेतलें हांवें. हें फण्ण निवना फुडें हांव क्रश करता वल मिरसांग, लसूण आनी ताका वटू मिक्स करून इट इज रेडी टू सर्व. व्हेरी सिंपल अँड टेस्टी अँड यमी. अशी गोगटे करून क्रश करता हवं. आय विल क्रश दिस. ताका फण्ण अथवा वटू क्रश केलेलं फण्ण हांव ताकांत घालून ते मिक्स करता. ताका कडी इज रेडी टू सर्व. आणि सम मिक्स केल्या. आता ते सर्व करूंक रेडी आसा. अँड हे शीता वटू मस्त बरें लागता, रुची लागता आनी आमकां बॉडीक तपसाणी दिता, थंड जाता. सो दगा दिसान तूं ताक मस्त घेवका, पिवका. अँड दीस इज अ व्हेरी सिक्रेट रेसिपी है, बरेच आसा.